जे 5 लोक तांकां कितें शिक्षा जावपाक जाय तुमकां दिसता? शिक्षा जावपाकूच जाय. कित्याक शिक्षा जावपाची न्हू? खरें म्हणून जाल्यार एक मंद बुद्धीचें भुरगें जाका हें ना, खबर ना आपूण कितें आनी आपले फ्युचर कितेंचें, कमी बुद्धी आसता असल्या भुरग्यांक, ह्या भुरग्याक तुमी व्हरता म्हणजे तुमी जाणून बुजून ताका त्रास करता. असल्यांक खरें म्हणून जाल्यार फाशी दिवपाक चड गरज आसा. आज खरें म्हणून जाल्यार रेप जाल्या उपरांत जेन्ना मेडिकलाचें हें जाता, असल्यांक केशी चलोवन तांकां 8 वर्सां 10 वर्सां दवरून मागीर तांकां बेल करप अशें जायना. खरें म्हणून आनी दुसरी तेंची फॅमिलीक बायकॉट करूंक जाय लोकांनी, गांवांतल्या लोकांनी भायर दवरूंक जाय. तेंच्या दारान कोणें वचप न्हू, तेंचे कडेन उलोवप न्हू कोणाक. असल्या भुरग्यांक, असल्या आवय बापायनी असले भुरग्यांक रीत दाखयल्या. जर तांकां ल्हानपणा वचून बरी बुद्ध दाखयली, हें असलें जावचें नासलेलें. म्हणजे फॅमिलीक पळय कितें आसा, तेंच्यांनी खरें म्हणजे आपल्या भुरग्याचें भविश्य कशें जावचें, भुरगो कसो आसचो, आपल्या घरान चेडूं आसा ताका कशी मान मर्यादा दिवची, हें जेन्ना आपल्या भुरग्यांक शिकयता तो भायर वचून तेंच करतलो. पूण घरानूच जर आमच्या चेडवांक आमी कुत्र्या भशेन केली जाल्यार ताका कितें दिसता, हें सगळीं आहा ती तसली चेडवां म्हणजे काय न्हू. हें शिक्षण खरें म्हणजे जाल्यार फॅमिलीक आसूंक जाय. म्हाका जाय खरें म्हणजे जाल्यार आतां तेंच्यो 5 जाणांक न्हू तांकां फाशी जावपाक जाय म्हज्या खातीर. म्हाजे कडल्यान शेवटचो प्रश्न, तेन्ना बेटी पढाओ बेटी बचाओचो वो जो स्लोगन वयता तेन्ना वो सारको अवेरनेस जावना अशें म्हणपाचें आहा तुमकां? अरे बेटी पढ़ नहीं रही है, बेटी बच नहीं रही है, उगडास दो हो नारो खरो जेन्ना आमच्या प्रायम मिनिस्टरान हाडलो, एक बरें दिसलें की खरेंच कितें तरी बरें जातलें अशें. पण कांयच ना. चेडवांक आज जितलो त्रास जाता, रेपीचे केशी पळयल्या तुमी वाडत आसा. म्हणजे बायलांक चेडवांक वासनाचे तितून तुमी पळोवपाचें, ताका कांयच वेगळें ना. अशें म्हाका वायट दिसता, दुख्ख दिसता की अशें जेन्ना घडटा. आनी आमच्या गोंयांत म्हणजे आमच्या गोंयांत हे पळय चलयलां हेंच्यांनी रेप बीप, हे पेपर उगडटा जाल्यार ते आनी कितें वाटलें खून, आनी कितें म्हणजे क्रायम डळडळीत जाला. जो पर्यंत कायदो जर स्ट्रॉंग जायना न्हू, कायदो जर स्ट्रॉंग जाय जाल्यारूच हेका कितें जाता. भायल्या गांवांनी पळयल्या मरे सौदी बिवदी वगत करिना, हात पाय सगळे कापून आनी लोकां फुड्यान हाडून दवरता फातरांनी धाड्या म्हणून. हो कायदो. पण आमकां गोंयांत जर तसो कायदो हाडपाची गरज आसा. आमकां गोंयांत अशें हाडचें ना. कित्याक हेंचे भुरगे बाळ सगळे तसल्या तितून गुंतलेले आसा न्हू. सिद्धी नायकाचें पळयना, हांव सांगता, सिद्धी नायकाच्या केशीक पळय कितें जालें तें. आदले दिसा ते मिसींग जाता, दुसरे दिसा तेजी बॉडी मेळटा आनी ओपन सगळे कपडे वयता तेजे. ती अंडरवेअर तरी कित्याक उरली काय, ती वचोंक जाय आसली. अशें दिसना. असले क्रायम करपी लोक भरलेले आसा हेंच्या हितून, आनी म्हणूनच कायदो स्ट्रॉंग जायना. आनी हे पिंकी एक अपुर्बायन 1 आनी 2 घेतली म्हणून जायना. पुलीस फोर्साक तांकां जाय तशें काम करपाक दिया, तांकां जाय तशें काम करपाक दिया. त्यांच्या हातीन पळया मागीर दबाव, पॉलिटिशियनाचो दबाव आसा. ऑफकोर्स सगळ्या कामांक तांकां पुलिसांचो दबाव आसा. हें करूं नाका आनी तें करूं नाका. कोणाक हाडलो सुद्दां जाल्यार कित्याक हाडलो रे ताका, कोण तो अशें पळया म्हजो मनीस तो, हें कितें. प्रत्येक फावटी तुमी अशें करतले मागीर त्या पुलिसांक कितें दिसता, जाग मारो आमकां कित्याक पडला, आमकां कित्याक आमचेर एलिगेशन आमी कित्याक घेवं अशें दिसता. दादागिरी चड जाल्या हांगासर.